बगाड़ बाव बनी नो पीक फामाद नाव वस्ती तेलाची कंपनी हे कंपनीन आपल्या कांय मनशांक आमच्याच गोंयांत एका हॉस्पिटलांत वखदां दिवपाक धाडले फ्री दान करपाक. आनी हीं वखदां पुढ येवन ते दोतोर थंयचोर आसलेले हॉस्पिटलांत तांकां शॉक कसो जालो. हीं वखदां सादीं वखदां आसलीं, व्हडलीं न्हय, आनी व्हडलें मोलूय तांकां नासलें. आनी वयचांनी तांकां पत्तें तांच्याच तोंडार मारलें, येदी व्हडली तुमची नांव वस्ती कंपनी आनी हीं वखदां घेवन तुमी असलीं चिल्लर वखदां घेवन तुमी हें बॅट करूंक दान करूंक आयल्यात. एके भाशेन तांकांच लॉज कशी करून दाखयली. येदी व्हडली नांवाची कंपनी तुमची बेश्टी सादी सुदी न्हय. आनी ही ह्या वखदांची आमच्यान अपेक्षा करूंक ना. वी कांट एक्सपेक्ट दीस फ्रॉम यू, फ्रॉम युअर कंपनी. तुमचे कंपनींतल्यान येदें व्हडलें नांव वचते, येदें अशें करप आनी व्हडलें नांव जोडप हें सोबना तुमकां, अशें म्हूण दोतोरांनी तांकां तांच्याच तोंडार मारलें. आनी एक 12 वर्सांचें धाकटें भुरगें इस्कॉलाचें नोयडा हांगा सरलें, ही खबर तुमी वाचली आसतली. ह्या 12 वर्सांच्या भुरग्यान तीग जाण कामदार जे शिरकोन खंय तरी पडलेले तांच्या गांवांत तीत वाटेन झारखंडचे, तांकां तिगांयकू घरा वचपाक 2-3 म्हयने ते लॉकडावन जावन थंयच आसले. 3 फ्लायटांच्यो 3 जाणांकूय टिकेटी ताणें ह्या भुरग्यान आपले कितें दवरलेलें सांबाळून, कोण कितें गिफ्ट कसो दिता आनी कितें दिता तें 48,000 तिणें तांचे खातीर खर्च केलो. आनी फ्लायटाची टिकेट तांकां तिगांयकू बूक केली झारखंड वचपाक. कोणें एका 12 वर्सांच्या भुरग्यान, ताचें नांव निहारिका द्विवेदी, ह्या भुरग्याच्या आवय बापायन शाबासकी ताका आडखोड केली ना. ह्या भुरग्यान कितें सांबावलां, तुज्या फुडाराक जाय, इस्कॉला खातीर जाय, शिकपा खातीर जाय, हाचे खातीर ताचे खातीर ताणें आवय बापायन ताका कांय म्हणूंक ना, सोडले दिवपाक. कितले खुशाल जाले आसतले हे तीग मनीस केन्ना फ्लायटान प्लेनान घडये बसोंकूच ना आसतले, एअरपोर्ट कसलो आसा तो पळोवंकूच ना आसतलो. पयले पावट ह्या ल्हान भुरग्याक लागून जें कसली सर्वीस करिना, इस्कॉलाचें भुरगें कोणें कितें दान दिलां, कितें जमयलां, आपले सेवींगाचेर कितें आसा पयशे ते काडून हांकां घरा वचपाची बंदाबस्त केली. केदी व्हडली तफावत. ह्योच खबरो ह्याच सुमानान गेल्या सुमानान जाल्या दोनूय घडण्यो. एक व्हडली कंपनी येता आनी बेश्ट्यो चिल्लर वस्तू दिता आनी नांव कोत्ता, बोडाय मारता, दोतोर तांच्या तोंडार मारता. आनी एक सादें भुरगें, नेणार भुरगें ही कोरनी कोत्ता, सगळें आपलें दिता. आयच्या शूभ वर्तमानान असल्योच 2 घडण्यो आतांच आमी आयकल्या. एक व्हडल्या गर्भ श्रीमंतांची, व्हडले व्हडले कोण थंयसर दोर बेटे मुखार धर्मशास्त्री आनी हेर कोण कोण आयिल्ले, व्हडले व्हडले जागे ते सोदताले, नांव सोदताले, दाम दान धर्म भरपूर कोत्ताले म्हणून आमी आयकलो. व्हडी आपले थंय बोडाय मारताले आसले, गेरे म्हजे डोनेशन इतले वजार तितले वजार सांगताले आसतले. पूण जेजू तोखणाय करता ते वस्तोरेची. ही विधवा सगळ्या परस इणें चड घातल्या, 2 सुकुल्ली नाणी घातली, 2 सिंपल कॉयन्स. आनी ह्या नाण्यांची जेजू तोखणाय करता, कित्याक तिणें आपणा लागीं आसलें तितलें दिलें म्हणून. आनी ती एके भाशेन तिचो तेजें दिवपाचें मन जालें. तें म्हळ्यार दीस इज द प्रूफ ऑफ माय लव, टेक ऑल आय हॅव.
म्हज्या मोगाची खुणां आसा तितलें गे सायबा. तशें त्या धाकट्या भुरग्यान आसा तितलेय पयशे ह्या भुरग्यांक त्या कामदारां घरा वचपाची बंदोबस्त केली. हे अस तरेन तेंच केलें. बगाडबावपणी न्हू आयज आमकां देवाचें उतोरेंच सांगता सुरवातेच्या उतरांतल्यान. देवाचो शेगूण म्हळ्यार उदारपण, उद्गारूय आमी तेंच. क्या तें व्हडलें उदारपण? आमच्या सोम्या जेजूचें आमकां ग्रेस करून आपूण दुर्बळ जालो. बगाड भावपणी न्हू आमी सगले संवसारांत फामाद जावंक सोदता बरी वस्तू, पूण बेश्टे बारीक चिल्लर वस्तू करून न्हय, बरी कितें सारकी बऱ्यो करून ह्यो सारक्यो करून दोळ्यांक दिश्टी पडटा जसली. आमी संवसारांत जल्मले मेले ह्या जिविताक उरत ना. आमी जल्मले वाडले कितें बरें केलें जाल्यार त्या जिविताक उरत आसा. आनी आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? तूं अमूर जावंक सोदताय, उगडासान उरूंक सोदताय जाल्यार उदार जा. तूं उगडासान उरोंक सोदताय जाल्यार तुजें नांव उरलेलें कोणें उगडास केल्लो तुका जाय जाल्यार उदार जा. बी जॅनरस, गीव. आनी आमकां जायत्यो देखी पवित्र पुस्तकांत आसात जे उदार जाले, उदारपणान दिले, तांची नांवां आसात पवित्र पुस्तकान. आनी जो मेरेन पवित्र पुस्तक आसतलें ते मेरेन तांची नांवां परत परत आमी आयकतले. हांव आयची बायल ही दुबळी, तिचें नांव बोकोर बोकोर जितले पावट आसा तिचें नांव आमी आयकता. तिचें नांव घडये घालतलें आसलें त्या काळार अस्तोऱ्यांक असलें विधवांक मान नासलो जाल्यार तिचेंय नांव येवपाचें. काय बरें आमकां त्या जाकेवाचें नांव एकदांच जेजूक भेटलो वो जेजू ताका भेटलो ताचें नांव येयलां जाकेव नांवाचो. नाल्यार बेश्टें म्हणून येता जेरिकोचो कोण एक गिरे झाडार चडलोलो ना, ताचें नांव घातलां. कित्याक मागीर जेजू लागीं उलोवप जाल्या उपरांत, जेजू तांगेर गेल्या उपरांत कितें जालें तें आमी जाणा. तो म्हणटा हांव आतांचें आतां म्हजे गिरेस्कायेचो अद्दो वांटो गरिबांक दितां, आनी कोणाचें हांवें अदीक घेतलां जाल्यार चार पावटी ताचें पावतें करता. नांव रॅजिस्टर जालें देवाच्या बुकार बायबलार. धर्मदूतांच्या इतिहासांत कितल्याच मनशांची नांवां आमकां मेळटात, वस्तोऱ्यांचीय नांवां मेळटात, प्रिसिला आनी हेर कोण कोण तांणी ह्या धर्मदूतांची सेवा चाकरी केली, आपणागेर गेले, बोंदाबोस केली, उदारताल्यो. आरिमातेयाचो जुजे जेजूची कूड व्हरूंक आयलो ताचेंय नांव थंयचर आसा. निकोदेम ताणें जेजूचे कुडीक पुरमोळ लावपाक मुसांबराची गंधरसाची मिसळणी घेवन आयलो. जेजूची बरी कुडीक लावून एम्बाम कशी करून एके भाशेन निकी पिली ताचेंय नांव येयलां निकोदेम. सिरेंचो सिमाव जेजूक एक पावट मातसो खान मारलो, सगलो खुरीस जेजूनूच व्हेल्लो, पूण तांणी ताका वेटीक दवरलो ताचेंय नांव आसा. आनी दर खुर्साची वाट आमी कोत्ता तितलेय पावट त्या पांचव्या इस्थानान खुर्साचे वाटेच्या सिरेंच्या सिमावाचें नांव येता. इतले पावट खुर्साची वाट कोत्ता तितले पावटाचें नांव येता. वेरोनिकाचें नांव थंयचर आसा उदार जाली. कोणाक भियोंक ना जेजू थांय हो मोग मोहिपा आसता पयलो. सिरेंचो सिमाव आफ्रिकेचो, सिरेन हो गांव खंय आफ्रिकेक आसा. तो गांवांत जेरुजाल्याचो, तो जशें आमी परबे समयार आमच्या गांवांनी वयता ते भाशेन तो गांवांत येयल्लो, वाटेक तो सांपडलो आनी तांकां काळे कातीचो तो दिसलो, मातसो घटमूट आसलो कित्याक आफ्रिकान तो आफ्रिकेक रावतालो. सिरेंचो गांव आफ्रिकेक आसा खंय, जेरुजाल्याचो न्हय तो. वाटेक दवरलो ताचेंय नांव एंटर जालां. तो ल्हान भुरगो पांच उंडे आनी दोन मासळ्यो घेवन आयल्लो ताचेंय नांव रॅजिस्टर जालां उदार. सगलें दिलें काड. हें उदारपणाच्यो जायत्यो देखी आमकां पवित्र पुस्तकांत रॅजिस्टर जाल्या. तूं अमोर जावंक सोदताय, उगडासान उरूंक सोदताय, उदार जा. हेंच आमकां देवाचें उतर शिकयता आनी आयचें वाचप. आनी जेजू तीच देख दे हे बायलेन चड घातलां, ही सामकीच उदार जाल्या.
ताणी कितें दिल्यात ते दुसऱ्यांनी गिरेस्त मनशान ते टिप्स दिल्यात, बेश्टे टिप्स घातल्या, चड कांय व्हडलें करूं. आमी इगोरजांनी जायते पावट देवाक टिप्स घालता आनी व्हडलें केल्ल्या भाशेन 20 रुपया घालप हे टिप्स. गॉड डज नॉट नीड आवर टिप्स. जायते पावट ते टिप्स घालून आमी आयताराचे बाबत वयता. आमकां इगोरजेन आमची 20 रुपयांची नोट ती व्हडली कशी दिसता, पूण बाजारान गेले जाल्यार ती तेचें मोल कमी, ती धाकटी जाता. आमी घातले इगोरजेन 20 रुपया घातले, व्हडलें कशें तें आमकां व्हडलें नोत, बाजारान तें धाकटें जाता, तेचें मोल कमी, बाजारान 20 कितें येता. एडॉल्फ हिटलर वो हुकुमशाही डिक्टेटर जावन गेलो, क्रूर मनीस म्हूण ताचो इतिहासांत नोंद आसा. पूण ताचें एक बरें सांगणें आसा, तो म्हणटा द एमाउंट ऑफ मनी दॅट इज इन बँक एट द टायम ऑफ डॅथ इज द एक्स्ट्रा वर्क यू डीड वीच वॉज नॉट नॅसेसरी. काय बरीं उतरां, उमोर उतरां ताचीं. खोटो मनीस जायत तो, क्रूर मनीस जायत, पूण ही ताचीं उतरां. द एमाउंट ऑफ मनी दॅट इज इन बँक एट द टायम ऑफ डॅथ इज द एक्स्ट्रा वर्क यू डीड वीच वॉज नॉट नॅसेसरी. जो तुज्या बँकांत तूं मोत्ताय तेन्ना सांठो आसा येद्दो व्हडलो, तो म्हणटा तूं चड वावूर लायताचो तो सांठो, गरज नासली इतलो वावुरपाचो. जायतें शाणेपण तातूंत आसा. जायते पावट आमची गो जायत्याची असली जाल्या, आमी पुंजावन पुंजावन आमी कांय बरें करिना, भितर उरले जाल्यार मेल्या उपरांत. कित्याक जिवो आसतना तुवें तें कांय बरें करूंक ना, तातूंत करूंक जातालें करूंक ना, आनी मेल्या उपरांत मागीर झगडीं घरच्यांची त्या पयशांक लागून, तुज्या आस्पोतीक लागून. तांची मागीर लडाय, दुस्मानकाय, कोर्ट केसीस मागीर जाता त्या पयशांक लागून. म्हणटा तुवें फायनली निमाणें तुवें कांयच बरें करूंक ना, धरून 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 पुंजावन कांय तुजें बरें जावंक ना. आनी ह्या खातीर सैमान एक बरी मांडावळ आमची करून दवरल्या. देवाचें उतरूय आमकां सांगता, तुजो धावो वांटो दिवपाक चुको नाकाय जोडीचो. मालाकी प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 3 व्या स्वरान 10व्या ओळीन आमकां मेळटा, ब्रिंग द फूल अमाउंट ऑफ युअर टाइथ्स टू द टेम्पल सो दॅट देर वील बी प्लेंटी ऑफ फूड देर. Put me to the test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance of all kinds of good things. I will not let insects destroy your crops and your grape vines will be loaded with grapes. Tu vishwashi ponan tu to dawa wato kite diung jay te di ani tu pade swargechi dara manso a uktyo gotlo ani shiran darani tujer bhare pona otoytlo ani tumcha pik padya tumcha shatani ye tol o konus pad korun udo janan devachi utra ani yas devan bori mandavol kelya. तूं पय लोकांक तरणाटे पिरायेर रावताय तेन्ना धावो वांटो दी, 90% तुका दवर. पिराय वाडटा तितली तुजेय टक्के वाडय, 20% कर, 30% कर, 40%, आनी निमाण्या वर्सांनी 90% दी आनी 10% तुका दवर. धावो वांटो तुका दवर, उरलोलो बरें कितेंय कर. कित्याक ती पिराय जाता म्हळ्यार आमच्यान कांय करूंक जायना त्या पयशांनी, आमच्यान कांय खावंक जायना, खावपाक दांत आसोनान, आनी खाल्ले जाल्यार पचोनान. जाणटी पिराय, जाणटे पिरायेर तेल ना, तूप ना, पीट ना, मीठ ना, सगळें ओडणी खावचें पडटा उकडलेलें. आनी एक पोय, भाकरी बेश्टी आनी ओकथां हे निमाणें. ह्या खातीर चड दी पोटलो धरून सांत पावलो लेगून हांव बरें झूज झुजलो, आतां हांव म्हजी मजुरी घेवंक वयतां. हीं उतरां पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या. बरें हांवें सगळें बरें केलां, दान केलां, धर्म केला, आनी सांत पावलोय म्हणटा हांवें कोणाचेंच कांय फुकट घेवंक ना, तुज्या रुप्याची भांगराची कसलीच हांवें तुमची आस करूंक ना,
तुमचे बरोबर आसलो तेन्ना हांवें वावर केला, पोट भरला, तुमचेर जोड जावंक ना, भार जावंक ना, दिवच्या परस घेवं अदीक बरें. तोच सांगता ही भागीवंत पावलूची उतर. आमचो राज्यपाल गोंयचो, ताणें ह्या वर्सा बरो निर्णय घेतला. ह्या वर्स आख्खें वर्सभर आपले जोडीचे आपल्या पगारांतले 30% ह्या COVID-19 ह्या निधीक हो फंड आसा ताका वयतले म्हण सांगला. आख्खें वर्सभर. आनी आमच्या आपल्या पालासीन जे कितें कार्यक्रम आसात ते सादेपणान जातले. लायटी चड घालचे ना, इल्युमिनेशन कांय ना, फुलां दिवप ना, जेवणाचो खर्च कमी करतले, नवें काम कसलें हातीन घेवचें, हें सगलें आमी ह्या वावराक भेटयतले. आनी ताची देख घेवन ताच्या दुसऱ्या कामदारांनी थंय वावुरतल्यांनी आपलें एका दिसाचें पगार सुबेज पेटयलां. तर आयच्या दिसा आमकां उधार जावंक देवक आपयता हो भागीवंत आमचो सांतांतून. तेंच ताणें केलें. व्हडले फॅमिलींतलो, नोबल पोर्चुगेज फॅमिली, व्हडल्या कुळांतलो, सगलें सोडून आपलें सगलें जिवीत गिरेस्तकाय देवाच्या राज पुरगटूंक ताणें भेटयली. ह्याय भाग्यवंताची देख घेवन आमी काळजा मनान उधार जावं.